ninnanu bittu valalarenu nannattiraviru o yesuve naa ninnanu bittu valalarenu hallelujah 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Krista tei mogacha bobenino. Krist yenaso kal ailo muntana amka yek thalo udaseta. Somyachi vaad tayar kara. Somyachi vaad tayar kara. Aranyanti thalo bob marta. सम्याची एक वाट तयार करा हो तळा कोण असो जुवाव स्नानदातर जुवाव सो या स्नानदाता जुवावाविषयी सभार रीतीची समजणी आमकां मेळटा पोईस पुस्तकाच्या विषयांत आमकां विविध समजणी दिता पहिल्या सुवातेर आमकां सांगलां स्नानदातर जुवाव कोण असो पूत गी म्हणून आनी कसो तो जल्मलो गी म्हणून लोकाच्या वांजलांत पहिल्या आवासवरांत वळ पांच तावन हाचे विशयान आमकां सांगलां आनी उपरांत लोकाच्या वांजलांत पहिल्या आवासराचे अकरेक तो कसो जल्मल्लो म्हणून आमकां सांगलां जाकारिया आनी एलिझाबेथ जुवांची आवय बापूय तांकां भुरगीं नातिल्लीं प्रायवंतां पूण देवाचो बडवो जाकारिया एक ह्या जाग जावन वावर नासतना देवळांत तो देवाची सेवा करून आसतना ताका येवन सांगता तुका एक पूत जल्मतलो आनी तो एलिया प्रवादाच्या बळान येतलो म्हणून देवाची वाट तयार करून तो येतलो म्हणून लुकाच्या वांजलांत पहिल्या आवासवरांत सतराव्या ओळींत आमी हें वाचता आनी अशें लोकान चिंतिल्लें एलिया प्रवादी येवनसो आसा ही समजणी कित्याक आयली पोरण्या सोल्ल्यांत रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत एलिया प्रवादी मोरोंक ना तो सरगार सोडून गेलो म्हणून बरयलां एका उज्याच्या रथा म्हणटो आमी ताचेर तो बसून गेलो म्हणून तो मोरोनात म्हणून आनी अशें लोक चिंतून आसलो एलिया प्रवादी परतून येतलो म्हणून एलिया एक महान प्रवादी आनी बळादीक मनीस रायांच्या पहिल्या पुस्तकांत ताचे विशयान आमी सबार संगती वाचता कार्मेल दोंगरा ताणें केल्लें तें व्हडलें अजापस ताचे विशयान आमी जाणा अशें लोक चिंतून आसलो एलिया प्रवादी परतून येतलो म्हूण देखून मालाकी प्रवादीच्या बुकान अकरेसो बूक तो पोरण्या सोल्ल्यांतलो थंयसर तिसऱ्या आवासवरांत तेविसाव्या ओळी मालाकी 3:23 आमकां सांगलां सरस्पर देव अशें म्हणटा हांव एलिया प्रवाद्याक अकरेच्या काळार धाडटलो हांव एलिया प्रवाद्याक अकरेच्या काळार धाडटलो म्हणून अशें एलिया प्रवादी येवन सम्याची वाट तयार करतलो म्हणून पोयच पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता आनी एलिया प्रवादी कसो आयलो एलिया प्रवादी ताच्याच पोरण्या रुपार येवना तो आतां जुवांच्या रुपार आयलो म्हणून नवो सल्लो आमकां सांगता कालच्या मिसाच्या वेळार आयकल्लें वासाप आमी मातेवाच्या वांजलांतलें इकराव्या आवासवरांत थंय इकराव्या ओळींत स्वामी म्हणटा सतत सावन तुमकां सांगता मुनीसांव जल्मल्ल्या मदें स्नानदातर जुवां प्रास वरतो दुसरो ना आनी उपरांत 14-15 ओळींत जेजू म्हणटा तुमकां मानून घेवंक साद जाल्यार तस्स तो येवनसो आसलेलो एलिया तुमकां कान आसा जाल्यार आयका तस्स तो येवनसो आसा तो एलिया तुमकां कान आसा जाल्यार आयका आतां जुवां बाबतींत ह्या संवसारी आयल्या वेळार लोकांक ताचे विशयांत सभार अभिप्राय आशिल्ल्यो हो कोण गे म्हणून हो कोण येल्ल्या प्रवादी येवंक आसा
ताणें सोम्याची वाट तयार करूंक आसा म्हूण ते जाणा आसले रे. जुआंस एलिया प्रवादी येवन सोतो म्हणून ताणी मानून घेवंक ना. कोण म्हणलें सवाल? थोड्यांनी चिंतिल्लें जुआंस क्रिस्त म्हणून, जुआंस मेस्साया म्हणून. देखून जुआंच्या वांदेलान, सांज जुआंच्या वांदेलांत पयली आवासरांत आमी वाचतां फारिसेवांनी येवन स्नान दातर जुआंची परिक्षा करतात. तूं कोण म्हूण आमकां सांग म्हणटात, तूं क्रिस्त गे. आनी जुआ म्हणटा न्हय. तूं तो प्रभादी गे न्हय. तूं एलिया गे न्हय म्हणटा तो. आपूण एक ताळो म्हणटा, आपूण एक ताळो सोम्याची वाट तयार करा म्हणून बोब मारचो ताळो. इल्लें कन्फ्युजन आसा हांगा. मात्यावाच्या वांजेलांत जुआंस एलिया म्हूण आमकां सांगलां, पूण जुआंच्या वांजेलांत तूं एलिया गे म्हणटा तो म्हणटा न्हय. इल्लेशें चडून आसा. हाचे विशयांत जाणारांनी सबारितीची तर्कां केल्यात. एक एक वांजेलिस्त एक एका रितीन बरयता, तांच्या तांच्या समजण्या प्रमाणे बरयता. आसूं तशें, एक विशय मात्र स्पश्ट. खंयचो तो? जुआंव क्रिस्त गी म्हणलें सवाल, आनी हाका जाप न्हय. जुआंव क्रिस्त न्हय, तो क्रिस्ताक वाट तयार करूंक आयिल्लो मनीस, जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो मनीस. आतां एकलो मनीस, एकलो महान व्यक्ती येता म्हण जाल्यार ताच्या मुखार कोण येता, ताचें पयलें कोण येता? आतां महान व्यक्ती येवन तस्सो ताची वाट तयार करता गी ना. कोणी आतां मिनिस्टर या बिस्प साहेब, गवळी बाप या पाप साहेब अशें व्हडले हुद्देदार मनीस येतना आमी तांची वाट तयार करता. आनी आमी म्हणटना आमी काम करता वय, पूण हाका एक उत्तेजन दिवंक, मार्गदर्शन दिवंक एक व्यक्ती आसता. खंयचेंय काम करूंक की एक मुखेली आसता. हो वांटो सांजुआ बाप्तिस्ताचो, तो वाट तयार करूंक आयिल्लो मनीस, जेजूची वाट तयार करूंक. आनी आमी जाणा हांगासर आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, तो खायनासतना पियनासतना आयिल्लो. खायनासतना म्हळ्यार अशें खांय खायनासतना उपाशी पडून न्हय, पूण व्हडलीं व्हडलीं जेवणां करनासतना, मजा मारिनासतना, आमाल पियोण सेवनासतना आयिल्लो. कित्याक बडव्या गाब्रियेलीन जाकारियाक सांगिल्लें, ल्हानतावनूच तो खंयचेच आमाल पियोणें पियोवचो ना. कित्याक सोम्याची वाट तयार करच्या मनशान सोमा मोतीर आसा जाय, ताचें सिंदीर सोमा आसा जाय. जर तर वाट तयार करचे मनशाक सिंदूर सोमा ना, ताणें वाट कशी तयार करची? आनी ताणें वाट तयार केल्यार ती वाट कशी आसत? देखून आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, जुआंव अशें उपास करन दंडवण करून आयिल्लो मनीस, पूण लोक ताका मानवंक ना. लोक ताका मानव तो देंवसार लागलो मनीस म्हूण ताणें म्हळें, सोमाना तो म्हणून. अशें जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्ल्या मनशाक ताणी पात्योंचे सोडून ताचेर उलटे ते गेले, विरोध ते गेले. जुआंव ताणें सबार सावलां घाली, सबार पोटी ताका सिरकन घालूंक पळयले. पूण आमी जाणा जेजू म्हणटा ह्या संवसारी जल्मल्ल्या मनशां पैकी वर्त कोण? जुआंव बाप्तिस्त. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या संवसारांत जल्मल्ल्या व्यक्ती पैकी चड वर्तो जुआंव बाप्तिस्त म्हणटा आमचो स्वामी. आतां आमी चिंतूंक जाय संवसार जल्मल्ल्या व्यक्ती पैकी वर्तो तर मोयजे, दावीद राय, सलमाव राय हे हांच्या की वर्तो सांजुआंव बाप्तिस्त म्हणून स्वामी आमकां सांगता. ह्या सर्वांच्या की, कित्याक तो सोम्याची वाट आखरेक तयार करूंक आयिल्लो मनीस. हेरांक तें बाग फावो जावंक ना. जावं दी अब्रामाक, जावं दी मोयजेक, जावं दी सामुएलाक, जावं दी हेर प्रवाद्यांक, जावं दी दावीद रायक या सलमाव रायक, हांकां कोणाकच तसलें बाग फावो जावंक नातलें.
हे बाग फाव जाल्ले सान जुवांव मात्र आनी देखून सान जुवांव निजायकी एक वर्त तो मनीस पोरणो आनी णव वर्सल्लो ताणें दोन सोले सांगात हाडलो मनीस तो तो पोरण्या सोल्ल्याचो मनीस नव्या सोल्ल्याचो मनीस जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो आनी ताणें वाट कशी तयार केली आपल्याच जिणेद्वारे आपल्याच देखीद्वारे एक दोनवणेची जिणी तो जियेलो एक मोटवेसाची जिणी तो जियेलो एक सॅक्रिफिसाची जिणी तो जियेलो आनी आमी जाणाव आखरेक तो कसो मेलो गे म्हणून सता खातीर तो मेलो हेरोद रायान ताका जिवेशी मारयले ताची तकली खातरली जुवांव भियोंक ना रायाक समज ताणें स्वस्थ सांगलें धैरान तुवें करचें हें समा न्हय आनी आमी जाणाव जुवांव सांगली उतरां लोकांक लुकाच्या वाजनालांत तिसऱ्या आवासांत आमी वाचता आमी कितें गरजे म्हणून ते इचारूंक येतात जुवांव कांयच बियेनासतना सांगता तुमी अशें गरजे तशें गरजे तुमच्या लागीं दोन दगले आसल्यार नातल्याक एक तुमी दिजय तुमच्या लागीं कोणा लागीं खाणा जेवणाची वस्तू आसात कोण भुकेन आसा तांकां तुमी वाडी जाय सुंकाकारी आयिल्ले आमी कितें गरजे म्हणून तुमकां सांगले ताकी चड सुंक खाण घे नाकात म्हणटा सांज जुवांव तांकां स्वस्थ ताकेत दिता सोजेर येतात चैनाचे ते म्हणटा आमी कितें गरजय जुलूम करनाकात म्हणटा तो तुमच्या सांबाळांत तृप्ती जाया म्हणटा अशें हर एक लागीं तो बरी वाट दाखयता जुवांव केल्ली वाट आतां करच्या हायवे बरी न्हय जुवांव कसली वाट तयार केल्ली सोम्या कसली वाट जाय हो संवसारच सोम्यान रसुल्लो ताका कसली वाट गरज ना आमच्यो वाटो ताका गरज ना कसली वाट सोम्याक निजावन गरज आसा आमी आमी बरें जायचें म्हणून आमचे काळीज आमचे कोशर्द नितळ निर्मळ सुभागी आसा जाय ही वाट जुवांव तयार करूंक आयिल्लो लोकांक तो तयार करूंक आयिल्लो सोम्याक घेवंक सोम्याक स्वागत करूंक तो आयिल्लो देखून सान जुवांव व्हरतो म्हणून जेजू आमकां सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ही समजुनी आमकां इल्ली गरज आसा कित्याक आमी जुवांचें उतर आयकल्यार आमकांय नातालां फेस्ताक तयार करूंक सुलभ जातलें आतां तुमी ह्या रतिरेक आयल्यात खंडीत जावन तुमी हो ताळो तुमच्या काळजांत आयकला आसतलो ह्या दिसांनी काल तुमी थोड्यांनी साक्षी दिल्यो तुमकां कळ्ळें तुमकां सांगलां आमी ह्या संवसारांत आसतना आमकां थरावळ कश्ट आसात थोडे फावटी आमी करेमस्तेन करचे थोडे फावटी आमकां कश्ट मेळचे हेरांत रावन थोडे फावटी स्वभावीक रितीन भूंय काम जाता आवर येता उजो जळटा अशें घडटा अनवरां आवगडां घडटात आमकां कश्ट येतात थोडे फावटी आमकां नाका जाल्यार पिडा येता फार्मास जावन आमच्यो पांय कुस्कोता या गांठ दूख सुरू जाता आनी कितें सुरू जाता हें सगळें जाता पूण एक विशय आमकां कळ्ळा आमी भवार्थान सताच्या नितीच्या वाटेन चल्ल्यार आमकां देव किदेंच सोडून घालिना ती वाट आमी तयार करूंक आसा नातालां फेस्त आयलें म्हणटना कुसवार गर्दनाचो गोठो आनी बरी नवी मुस्तायकी असलें म्हणा आमी तयार करतांच असं केल्ल्यान कांय सूख ना फेस्ताचो दाबाचो आमी करी जाय इल्ले पुणी घर आमी नितळ करी जाय सुरंगाराय जाय क्रिसमस ट्री आनी दवर न्हू नखेत्रां निमकोळाव न्हू आमी क्रिसमस आमी सेलेब्रेट करता म्हणून आमी दाखय जाय बरें पूण तितलेंच केल्यार पावना आमच्या काळजांत जेजूक रावोंक ताणें येवंक एक वाट आमी तयार करी जाय आनी ही वाट जावन आसा बऱ्या जिणयेची आमी वांगडे वाटेन येता जाल्यार वायट सोव्यांनी आमी संपडल्यान जाल्यार आमच्या थोड्या भावांनी काल सांगलें पियोण्या वरवीं तांकां कितें जालें गे म्हणून आनी आमी जाणा पियोण्या वरवीं कोणाकच बरेंपण लाबना कोणाकच ना कोणा हातून बरेंपण लाबता लाबल्यार ते तयार करच्या मनशांक मात्र माल्ल्या आनी पाटी तांकां लाभ जावचो आमी चड बियर पियेल्यार तांकां लाभ जावचो आमकां न्ही आतां आमी जाणा आमी
दिसाक एक बोतल दोन बोतली बियर पिवचे म्हणार एका दिसाची आमची कमाय आम्ही बेश्टेंच पाड करची. आमच्या कुटुंबाक फस्टची जबाबदारी आम्ही घेऊनच्या बदलाक आम्ही पैसे वेस्ट करचे. बिडी सिगरेट ओडची म्हणा कितें हातूंत कोणाक फायदो कोणाकय ना. तयार करचे मात देखून ते एडवर्टायज करतात, ते व्हडली व्हडली बॅनरां घालतात. कित्याक तांकां पैसे जाय, तांकां पैसे जाय. पूण आमची जिणी खंय उरली आमी जाणा. पियोवण्या वरवीं आमची कितली क्रिस्तांव कुटुंबां देसवाड जाल्यात आमी जाणा. अशें जाय जे की आमी क्रिस्तांवांनी कशें जियें जाय, कसले जिणी जिवंक आमकां आशा आसा, कसले जिणी जियें जाय. आमी आमकांच विचारून पळयल्यार आमकां कळटा असली पियोन खंय खंय पडची जिणी जाय गी आमकां. आनी आमच्या शेजारच्यांनी म्हणचे आं फटले व्हडले फेस्त आयले म्हणटाना तुळ भाशेन ती एक सांगणी आसा. कसली सांगणी? मध्यान म्हणटा सांत मारी, मध्यान बोका मंडे मारी. आमी आतां तुमी पियेनाकाच म्हण हांव म्हणना, पियेनांतलें बरें, पूण पियोण्यांत एक लेख मीत आसा. खंयच्यान जाल्यार एक मीत आसा, एक बरी रीत आसा. त्या रिती प्रमाणे आमी आमचें जेवण खाण जेवण शेवल्यार चूक म्हूण हांव सांगना. खंयची वस्त जाल्यार आतां आमकां आयस्क्रीम बरें जाता, थोड्या भुरग्यांक आयस्क्रीम बरें जाता. आतां आयस्क्रीम बरें जाता म्हणून आमी एक एक किलो आयस्क्रीम केल्यार जाता गे जायना, जायना तें समज जायना. देखून आमी चिंतून पळया आमची जिणी आमी कशी जियें जाय. हेरांनी आमकां एक निंदा करून उलयचें की हेरांनी आमचे अशें बरें उलयचें. कशें खंयचें उतर आमकां आयकूंक जाय? ही परबुल नाकली हेंची ना मारा रे रगडे तर मारी अशें ताणें म्हणूंक जाय की आमच्या अशांत ह्या मोकलेन तुले हे ती एड्डे रितडे नडतून दुलेर मोकल कशें म्हणूंक जाय? खंयचें आमकां उतर आयकूंक जाय? आमी आज नियाळ करया. देखून आमची जिणी आमी बऱ्या रितीन सारूंक आमी प्रयत्न करया. सारून जुवावन त्या लोकांक तयार केल्ले तशेंच आमकां आतां आमी तयार करया. जुवांचें उतर आमी आयकुया, जेजूचें उतर आमी आयकुया, आनी तें उतर आयकून ताच्या प्रमाणे चलून ही आमची जिणी आमची क्रिस्तांव कुटुंबां सर्व आमी बऱ्या तरान आमी जियोंक प्रयत्न करया. एक घडीभर आमी मौन रावून दोळे जांपून एक निश्चय आमी करया. हांव एक बरी वाट सम्याक तयार करतलो, हांव एक नितळ वाट सम्याक तयार करतली, बऱ्या रितीन जियोंक हांव प्रयत्न करतलो, प्रयत्न करतली. कुटुंबान म्हज्या समाधानीन रावूंक, सोश्णीकायेन आमचे कश्ट सोसूंक, आमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्यांचो मोग करूं, एकामेका ते सोड जोडीन समजून चलोंक हांव प्रयत्न करतलो, हांव प्रयत्न करतलें म्हणून आमी निश्चय करया. आमचें कुटुंब संतोशाचें जावन दी म्हणून आमी मागया. आमची भुरगीं बरीं जावन दी म्हणून आमी मागया. बरें शिकप तांकां मेळोवन दी, बरो फुडार तांकां फावो जावन दी म्हणून मागया. आनी कोणा खातीर आमी मागता म्हणून आमी बसायलां गी तांच्या खातीर प्रत्येतरान आमी मागया. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या प्रायवंतां खातीर, आमच्या कुटुंबांनी कश्टोंच्या पिडेस्तां खातीर, विविध आस्पत्रांनी विविध पिड्यांनी ओळख जाल्ल्या सर पिडेस्तां खातीर, आमच्या सर्व राजकीय आनी हेर वावरड्यां खातीर, पोलीस सिबंद्या खातीर, पंचायत आनी हेर मुखेल्यां खातीर, आमच्या राज्याच्या मुखेल्यां खातीर, राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां खातीर आमी मागया. तांणी तांची जबाबदारी
समजून घेऊन लोकांक बरें करच्या खातीर देव तांकां कृपा दिवन दी म्हूण मागया. इगर्ज मातेच्या वडिलां खातीर आमी मागया, प्रत्येक जण पापसाहेबा खातीर, आमच्या गवळी बापां खातीर, याजकां खातीर दया करून आमच्या खातीर तुमी मागा. ह्या दैवी कुलवरातीर मंदिरा खातीर मागा. हांगाच्यो सोय गरजो तशेंच योजना सोमेच्या मार्गदर्शना खाला ती पूर्ण जावन दीत. तशेंच आनीकय चड लोकांक हांगा येवन रितीर करून सोम्याची आशिर्वादां फावो जावन दी म्हूण आमी मागया. सगळ्या संवसारांत सर लोक जेजूची वाट तयार करून दी. आनी अशें आमी आचारसंहिता नातलां फेस्त सर्वांक आमकां दादोसकायाचे आशिर्वादान भरिल्लें संतोशाचें तें जावन दी म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सन्यां खातीर तीं पयसल्या गांवांनी वावुरतात, कश्टांनी तीं आसात, एक सुरी जिणी तांकां जियेजे पडटा. तसल्या खातीर आमी मागया. तांच्या कश्टांच्या कामा वरवीं आनी तांच्या जोडी वरवीं आमचें जिवन चलता, आमचें कुटुंब चलता. देखून तांच्या खातीर आमी देवाक अर्घाय दिवया.